सच्चे व्यापांतल्यान थोडो वेळ काढून मनशान आपल्या मुळा कडेन वचप आसता हें हांव सदांच मानतां. हेच विचारान हांवें भोंवडेक वचपाचें थारायलें आनी वचपाक भायर सरलो 70 मालांतले पैकूळ हे सैम गिरेस्तकाय लाबिल्ले गांवांत. हालींच पौश म्हयनो सोंपला. पौशांत कुळागरांत ब्रह्म्याची पुजा करतात. ल्हानपणान ब्रह्म्या कडेन भट जेवपाची प्रथा पळयल्ली आनी अणभवली लेगीत. पैकूळ हो कुळागरांचो वाठार, ताका लागून ब्रह्मोय पळोवपाक मेळटलो आनी ते विशीं तुमकांय दाखोवपाक मेळटलें हो प्रामाणीक स्वार्थ हे भोंवडेंत आशिल्लोच. ब्रह्म म्हळ्यार कितें, तो कुळागरांत कित्याक आसता, ताची पुजा कित्याक करतात, ही सगळी म्हायती तुमचे मेरेन पावोवपाचें थारायलें आनी पैकूळ गांठलें. पैकूळा वतना पयलींच वाटेक मेळटा ती ही जल्मी देवाची घुमटी. हे ताचे थळारूच ताका उलो मारून कांय वर्सां फाटीं शेळ मेळावलीच्या लोकांनी सरकाराच्या प्रस्तावित IIT प्रकल्पाक विरोध केल्लो. हे गोंयांतलें एक न भूतो न भविष्यती अशें येसस्वी आंदोलन थारिल्लें. आजुनूय थंय IIT नाका हो बोर्ड दिमाखांत उबो आसा. सद्याक ह्या घुमटेचें काम चल्लां हें दिश्टी पडलें. हे निमतान म्हज्यो त्या आंदोलनाच्यो सगळ्यो यादी जागो जाल्यो आनी ते सगळे आंदोलक नदरे मुखार येवपाक लागले. जल्मी देवाक पांयां पडून आमी फुडें सरले. आमी थेट वयल्या पैकूळा गेले अजित देसाई काकागेर. हे पंचक्रोशींत हें व्यक्तिमत्व फामाद. सदांच अडलेल्या नडलेल्यांक पावप हो ताचो स्वभाव. अजित काकान थंड आडसराचें उदक दिवन आमची यथोचित सरबराय केली आनी आमी भायर सरले कुळागरांतलो ब्रह्म पळोवपाक. वाटेक अजित काकाच्यो गजाली नेटान चालू आशिल्ल्यो. उदक कशें कशें येता तें पळयतलो जाल्यार पळयत उदक रे इतक्या कडांनी आसा तें पळोवनूच अजाप जाता. सो आतां म्हाका सांगा, आमी आतां खंय आसा हे काका? आमी वयले पैकूळ म्हणटा थंय आसा आमी. गुळेले पंचायत. गुळेली पंचायत वयले मेळावलींतून वयले पैकूळ. हें वयलें पैकूळ. वयले पैकूळ. पाचवेचार कुळागरांत पाठाच्या मेरेवेल्यान आनी तळ्यांच्या देगेवेल्यान चलत चलत आमी ब्रह्म्याच्या स्थानाकडेन पावले. थंयच हो दशरथ भाऊ किल्ले कात्र्यान पिकिल्ले सुपाऱ्यांचे कात्रे काडटालो. ताणें आमकां ताचे हासरे मुखामळान येवकार दिलो. सो सांगात आता हो आमी ब्रह्म हांगा पळयता पळया, ताचें कितें हें? हो ब्रह्म्याचें स्थान आसता. हो सगळो ब्रह्म जो आसा तो ह्या संपूर्ण बागायतीचें संरक्षण करता आनी तेका पौष म्हयन्यान ब्राह्मण भोजन आसता तें करपाचें. तें चुकोवपाक जायना असो नियम आसा. आनी म्हणून ते पौष म्हयन्यांतलो ब्राह्मण जेवयलो काय ताचें सगळें फुलफील जालें अशें ब्रह्म्याचें. सो तुमी आतां कुळागरांत ब्रह्म म्हणटा तो म्हत्वाचो, ताचें अस्तित्व, ताचें स्थान. सो ह्या ब्रह्म्याची कितें महती आसा, तुमी कितें सांगशात? ब्रह्म्याची महती म्हणजे आमी सांगपा सारकी ती काय नाही. जाणट्यांनी सांगलेली खबर ती आमचे कडेन आयल्या. आमी तशें विशेष ब्रह्म्याचे अशें मोठें सांगू शकना, पूण ब्रह्म सगळ्यात पॉवरफुल देव इतकें आमी सांगू शकता तुमकां. सामकें सगळे राखणदार सगळे तो करता. बाटाचे राखण बिकण सगळे कितें आसता बरें वायट सगळें तेणी पळोवपाचें. आणि पयलीं मेन म्हणजे ब्रह्म्याचे सोळे राखचे पडटा. एका मेन काय ना कोंबडी उपयोग ना. कोंबडी बी कांय करप पाळपाची ना की त्याचे सोळे पाळले जाल्यारूच तो ह्या बागायतीचे संरक्षण करता. ब्रह्म्याचं स्थान जे आहे ते एक मोठा दगड मिळणार तुम्हाला त्या ठिकाणी असतं बहुतेक. आणि त्या दगडाच्या वर थोड्या ठिकाणी ब्राह्मण भोजन करतात, थोड्या ठिकाणी रोट म्हणून घालतात. असं आहे. म्हणजे दोन पद्धतीन ते. आणि हे पासून कसं चालत आलेलं हे कसं होतं ते. त्याला काही तुम्ही आधार विचारला तर त्याला आधार काही नाही. जाणते करत असेल आणि पौष महिन्यातच त्याला दुसऱ्या महिन्यात दिन दिलेला नाही, पण पौष महिन्यात करायचं असं. ब्रह्म्याची माहिती घेतल्या उपरांत अजित काका आणि दशरथ भाऊन आमकां सकल्ली आनीक एक तळी दाखयली. बरोबर. हे बी उदक कशें 12 महिने केन्नाच कमी जायना. 12 महिने पळय झरो केला पळय हेवटेन. बरोबर. हो झरो पळया ते वयल्यान 12 महिने येतेच उदक हे बाय कमी जायना. सो भाई आतां आमी ही तिसरी तळी न्हू, हिका चाफ्या तळी अशें म्हणटा. चाफ्याची पयर बी चाफ म्हणजे वेगळो हा. पोर्तुगीज चाफो म्हणटा तेका. थंय चाफो म्हणजे ते भायल्यान तेका अशें कवरींग आणि मदीं व्हायट हें आसता. मदीं येलो सायडीचे व्हायट आसता तेका नाग चाफो म्हणटा. नागचाफो नागचाफो म्हापचाफो न्हू तो. नागचाफो वेगळो तो वेगळो. एका खंयचो चाफो म्हणटा?
आम्ही म्हणतात पोर्तुगीज चाफो अशें पोर्तुगीज म्हणटात. आणि म्हणून ही चाफ्या तळी चाफ्या तळी अशें नांवूच हाका हेचें हा नांवूच चाफ्या तळी म्हणटात. हा ओके. आणि हे 12 म्हयने उदक अशें उदक चालू उदक म्हणटा तुवें एरिया कितकी पळयली न्ही तितक्या 3 तळयो म्हणजे इंटू डिवायड करतो आणि केन्नाच उदक बंद जायना बंद जायना. गिम पावस. आणि उदक ओरिजिनल एकूच सायज आणि एकूच मळो एक टायप म्हणून पावसांत गिमा एकूच असते गेले अशेंच आसता. हय ते मे म्हयनो येयलो म्हणून ते बारीक जायना. चालूच ते गेले. आता हे तुमची तळी आसा न्हू, हय. हेका एक कठडो बी हो काडला, हो कोणे काडला? सरकार, पंचायतीन काडलेलो. पंचायत. म्हणजे पंचायत हांगासर हे अशें काम करता बारीक. हय बारीक बारीक करता. सांगलें जाल्यार कांयच आयकना सगळें करता. सगळे वयले तळये कसोच हें केल्लो आसा हा कठडो. कठडो म्हणजे ती रक्षण तेका करता. रेबो जाय. रेबो आसल्यारूच उदक उरता. हेका बिबेचो घालूना. हा सकल. अशें हय सिमिटाचें म्हणटा तें कुल्ल्यो व्हरता. हें म्हणटा तें रेबो म्हणटा सर रेब्यान उदक उरता तें सिमिटान उरना. हा आणि सायडीक हांगा ते फातरांचे हे आसा जड फातरांची धड ती पयलींची तशीच आहा पयलींची. पयली. आमी आतां परतीची वाट धरली. वाटेक वदळ अजित काका सांगतालो तर हें वांयगण मेळ्ळें. आतां ते पडीक आसता. केले जाल्यार दुकर आनी गवे कांयच दवरिनात ही व्यथाय तांणी सांगली. हांगा सकयल वांयगण आसलें वांयगण. हा आतां चडशें करिना ते. हा पूण त्या वांयगण तशेंच सवळें. हा तेका कोणीय अशें एमसी पिरियडाक बी एंटर जावपाक जायनाशिल्लो. हम्म. इवन जर कोणूय घोव मेलो कोणाचो जाल्यार तिणें 1 वर्स तरी थंय कांयच करपाचें नाशिल्लें. अशें इतकें सवळें आसा ही जी एरिया आसा ती. वयले वाटेन ह्या म्हादेव गावडेचें घर आसा. ताणेंनूय कुळागरांतल्या ब्रह्म्याची महती सांगली. उलो मारतात आमी. उलो मारल्या शिवाय तेज्या शिवाय आमचें हेंच चलना. झाडार चडलो, माडार चडलो, माडयेर चडलो, आनी कित्यार चडलो, आनी कितें काम करूं लागलो जाल्यार तेका उलो मारता, आमी तें काम करता अशें म्हणून सांगता. पूण पावता न पावता अशें लोकांच्या नदरेसून आतांच्या शिक्षणाचे नदरेसून तें हांव तुका सांगूंक शकना. पूण पावता हें सारकें. उदक जें आसा तें तेजे कृपेनूच उदक आसा. उदक जाय तें बदलूंक शकता तो. जमनीचें जें कितें भितर अंतरांत जें कितें आसता जमनी तें आमी कांय जाणुना. पूण तो एखादें पाप केलें जाल्यार बेगीन शकता अशें म्हाजें तर्क आसा. आणि अशी ब्रह्म्याची महती आसा. महती आसा. ब्रह्म्याची खूब महती म्हणजे खूब महती आसा. पयकुळा वचत थंय उदक, तळयो आनी झरे. म्हादेव भाऊच्या घरा फाटल्यान हो दोंगरावेल्यान आयिल्लो नितळ उदकाचो धवो फुल्ल झरो व्हांवता. खूब दिसांनी हे अशें पोशांनी उदक पिवपाचो आनंद घेतलो आनी मन सामकें धादोशी जालें. तर अशे तरेन आमची ही वयले पयकुळांतली भोंवडी यथार्थ जाली. ब्रह्म पळयलो, तळयो आनी झऱ्यांची शितळकाय मनाक अणभवली. पळकुळच्यान भायर सरले आनी मनाक जाणविकाय जाली. सुवार्थी मनीस, आंगार येवपी शारांतलो बोवाळ ह्या सगळ्याक फुडो करपाक जर कितें वखद आसत जाल्यार हीच आमची खरी ताकद, होच आमचो विचार आनी हीच आमचे अस्तित्वाची बुन्याद. वता वता कोंकणीचे नामनेचे कवी पुंडलीकबाब नायक हांची कविता याद जाली. कुळागरा वाडली माडी चड कित्याक घेता धोल. कुळागरा वाडली माडी चड कित्याक घेता धोल. सांबाळ बाये वचत तोल, कुळागरा वचत मोल. कुळागरा वचत मोल. कुळागरा वचत मोल. The voice for Coin.